वाढतेली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. देवा जाणा जया तुम्ही सता. ताच्या एकाने सापोता. स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. सर्व संसाराच्या धन्या वळखा सगळ्या तुमच्या काळजान. स्तुती ताची तुम्ही करा. तुमकां दिल्या सर्व देण्या. सर्गा संसाराच्या धन्या वळखा सगळ्या तुमच्या काळजान. स्तुती ताची तुम्ही करा. तुमकां दिल्या सर्व देण्या. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या स्वामी आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. जेजू ते मोगाच्या भावान आणि बहिण्यान ओपादेश आमी जायते ऐकला. सगळ्या काळजान मनान सक्त्यान आत्म्यान तुझ्या देवाचो मोग कर म्हणून. पण आमी करता घे म्हणलें सवाल. देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां संदेश लाभला. पण देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी देवाचो मोग करता घे म्हणलें आमकां विचारया. आनी देवाचो आमी खरो मोग करता जाल्यार खऱ्यान दिसा देवाक आमी वळखा जाय. त्या देवाची खरी वळख तुका आनी म्हाका आमकां आसा गे म्हणलें सवाल. आनी जर तर ना आमी खऱ्यान दिसा देवाक दिवचो स्थान मान गौरव महिमा आमच्या समजणे प्रमाणे जाणव्या प्रमाणे. कोणाक तो फावो जायचे ताका फावो जायनासतना कोणाक तो फावो जावंक नजो तांकां आमी दिता तर खंडीत जावन देवाचो आदार आशिर्वाद करपा आमकां लाभना. तसो वो कायदो पाळूंक आमी सुकल्या तर. आनी हेरांकी वो पाळूंक आमी सांगूंक तांकां ह्या सारक्या वाट्याक हाडूंक आमी सुकल्या तर. देवा लक्षण एकामेका लागचें भक्साने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव पार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या प्रार्थना देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. सोमिया काकलूत सोमिया काकलूत Krista kaklutkan
Krista kaklutkan, Sumia kaklutkan, Sumia kaklutkan. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वर देवा सर्गींच्या राया सर्वदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकणता Sumia Jesu Krista Bapaच्या एकल्यास पुत्र Sumia देवा देवाची शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे पवित्र संघाते देवाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गीच्या बोमोगळा बापा जो आसा तो हांव म्हणल्यार तुका कर्याक आनी जा देवाक तुज्या पुता जेजू ते आमी संपूर्ण वळखाले हांव देखून जी कितें तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां दिला तो उपदेश सगळ्या काळजान म्हणून आसक्तीन आत्म्यान तुजो खऱ्यानी जा देवाचो मोग करूंक गो तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमकां वाट दाखय आनी खंयसर आमी सुकल्या म्हणलें तूं आमकां दाखोवन दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी होसेया प्रवादीचो बूक अध्याय 14 2-10 म्हणून आसर होसेया चॅप्टर 14 2-10 पाताक रडप आनी नवें जिवीत इस्रायला सर्वेस्पर तुज्या देवाशी परतून ये कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय सांगूंक जाय तीं उतरां घेया आनी सर्वेस्परशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर बोयला बदला आमच्या वंटाच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता आसिरियाच्यान आमची सोडवण करूंक जायना घोड्यांचेर आनी आमी आनीक सावार करची ना आमच्याच हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना तुजे थंय अनाथांक दया लाभता हांव तांचे अविश्वासपण पयस करून तांकां बरी करतलो सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला हांव इस्रायलाचेर दवा परी पडटलो साळका भाशेन तो फुलतलो आनी लेबोनोनाच्या देवदार रुखा बरी तो पाळांक घेतलो नवे फंटे ताका फुटतले ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबोनोनाचो परमळ आसतलो म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली ती परतून गंवाचें पीक काडटली एका दाखपाली परी ती फुलतली लेबनोनाच्या दाका सोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली एफ्राईमाक मुर्ती कडेन आनी कसलो संबंध आसा हांवूच ताचे मागणें आयकता आनी ताका राखता हांव एका 5व्या सरू रुखा सारको म्हजे वरवीं तूं सुफोळ जातली जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घेवं जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकूं कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात पूण पातकी मनशां तांचेर आदलून पडतात देवाचें उतर हे देवाचे ओडुपकार सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सोमेस्परानो नावडा सोम्या सोलोकानो
वाला सोम्या सर्लोकानो अर्गादिया देवा सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुमका सोम्या मार्काचो शुभ वर्तमान अवसर 12 वळ 28-34 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 12 and verses 28 to 34. वर्तोपदेश. शास्त्रांमदलेकलो जेजू साधुसेवां लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर्व उपदेशां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपदेश हो, आयक तूं इस्रायेला सरस्पर आमचो देव, तो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळे तुजे सक्तेन सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास वर्तोपदेश दुसरो ना. तो तो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें, देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळे सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हें सर्व होम भेटवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्तें. ताची जाणतिकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राजांतावन तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचें सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता देवाच्या राजांतावन तूं चड पयस नाय. देवाच्या राजांतावन आमी कितलीं पयस आसा म्हळ्यार समजोवंक खंयचें येयलें म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. तेमी पळयलें भयणीन दिप्तीन हांगा वसाप वसलें. तुजो पती थंयसर हेज्या हॉस्पिटलांत ICUंत आसा. पूण ही भयण हांगासर जेजूच्या पांयां तळा आसा. आज मात्र न्ही, आदल्या हप्त्यान ती शुक्रारा, ताच्या पयलेच्या हप्त्यान ती शुक्रारा मात्र न्ही. थंयसरी हांव गेल्ल्या वेळार हांवें पळयलां तो ICUंत आसा, पूण दिप्ती जेजूच्या पांयां तळा आसा, मागोनूच आसा. म्हजो जेजू ताका बरो करतलो. ताच्या तोंडान तो आयकल्लें उतर हांवें, म्हजो जेजू ताका बरो करतलो. धाकटेरांनी या आनी कोणी कितें सांगलें रे, हांवें ताच्या तोंडार शांती पळयलें, समाधान पळयलें, संतोश पळयलो, उल्हास पळयलो आनी म्हणालें म्हजो जेजू ताका बरो करतलो. ताच्या कुटुंबाच्यांनी इनडायरेक्टली ताका डिस्करेज केल्लें, म्हाका खबर आसा. आनी कोणें सांगूनी अशें तशें म्हणून ताज्या मतींत इल्लें नेगेटीव आयकूंक ताका केल्लें, तरी ताज्या मनांत एकच आसलें, म्हजो जेजू ताका बरो करतलो. आज भाव भयणीन असलो भावार्थ, असले पातयेनी, असलो विश्वास तुका आसा गी म्हळें सवाल. म्हाका आसा गी, आमकां आसा गी म्हळें सवाल. आसाचें जाल्यार आतां जेजू थंय ताका तितलो भावार्थ आसा जाल्यार कारण कितें? तें जेजूक लागशिल्ल्यान वळखाला. ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावी. ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. आज देवाचो तुवें आनी हांवें खरेंच मोग करीत जाल्यार देवाक आमी वळखता गी म्हणलें सवाल. आनी खरेंच तूं आनी हांव आमी देवाक वळखता जाल्यार आमी त्या देवाक मुखार दवरता न्हय आनी कोणाक. काल दनपारां
हांव एका भयणीक मेळ्ळो उलयताना ती म्हणाली हांव काम करताना म्हजे सांगाता काम करतले हांव बायबलांतल्यो काणयो सांगता म्हणाली अब्रामा विशयांत इसाका विशयांत जाकोबा विशयांत आनी प्रवाद्या विशयांत काणयो सांगून कांय जायना बाय अब्रामा विशयांत काणयो सांगच्यो न्ही हांवें तुवें इसाका विशयांत काणयो सांगच्यो न्ही अब्राहमाक कोणाची वळख आसली अब्राहम कोणाक वळखलो कोणाक विश्वासी रावलो कोणाक आयकलो हें गरजेचें मागीर थोडे देवाचे उतार सांगता हो वयनी फादर ही समजून तांकां कित्याक ना म्हणले ह्याच प्रमाणे देवाचे उतार अब्राहम देवाक वळखल्या बरी इसाक देवाक वळखल्या बरी जाकोब देवाक वळखल्या बरी हर एक प्रवादी देवाक वळखल्या बरी सांत देवाक वळखल्या बरी सांतिनो देवाक वळखल्या बरी देवाचो हर एक सेवाक देवाक वळखल्या बरी आमी कित्याक वळखना बदलाक आमी तांकां वळखूंक पळयता सकाळीं एका भयणीन सांगलें ती म्हजी मामी पोरू हय म्हाका खबर आसली आदल्या हप्त्यांत आनी एका भयणी सांगलें विकपी येयल्या म्हणून ती सरली मरण पावली आनी ती म्हणटाली खंय हांव सुखान आसतना 3 वरां त्या भावाचें मागणें आयकतां शिकोण आयकतां म्हणून सुखान आसतना 3 वरां त्या भावाचें मागणें आयकतां हांगा आपयल्याक ना म्हाका ताचें आयकूंक बरें जाता म्हाका ताचें आयकूंक बरें जाता आज हांगासर आमी पडल्या भाव म्हण सुकल्या म्हाका ताचें आयकूंक बरें जाता म्हाका हाचें आयकूंक बरें जाता देखून आमी थोडे ताका आमी चिटकाल्या आमी उलयता ताजे विशयांत आमी कितें करता ताच्या विशयांत कितें दिता हांव ताका कितें ताजें काम करूंक येता तर आमी ताका वळखता न्ही देवाक हांगासर आमी सुकता आनी आमी होगडयता भाव भयणीन आयज तुमकां आयकूंक मेळटलें खंयच्या सेवाकांक वळखून आमकां बरें जायना कोणाक वळखल्यार बरें जाता ताका वळखाजे भाव भयणीनो ताका सोदीचे ताका लागीं सराजे ताका चिटकाजे ताजो गरो मोकरीजे वडोली भावान हांगा देवाचें उतर दितना एक ल्हानसो बेजार करनाकात म्हणून तुमकां एक इशारो दिलो फादर जेरीची ग्रेस काय पळयतना आमकां कांय तसली ग्रेस काय आसले आमकां कोणी येना आसल्या म्हणून भाव भयण म्हजी ग्रेस काय हे न्ही वो जागोनी बिल्डिंगांनी पुराय ट्रस्टाच्या नांवार आसात सगळ्या ट्रस्टाच्या नांवार आसा म्हजी ग्रेस काय ती सर्गींची देवान दिल्ली ती जाणून माहीत ती म्हजी ग्रेस काय म्हजो भावार्थ म्हजी ग्रेस काय म्हजी चिरो काय म्हजी ग्रेस काय म्हजी उर्बा म्हजी ग्रेस काय म्हजी धाजूस काय म्हजी ग्रेस काय म्हजी थान म्हजी भूक ती आत्मीक थान भूक म्हजी ग्रेस काय न्हय हें सकट तुमचे खातीर आतां हांगा तो आमी ह्या मैदानार आतां स्टेज आसा थंय हांवें तुमकां उतर दिल्यार कशें बघता तुमी सांगा कशें बघता तुमकां उबें रावून दिता वतांत मायकी नाका फॅनाय नाकात एसी नाका बसूंक नाका कशें जायत थंय आयकूंक खुशी व्हरतात की हांगा आयकूंक खुशी व्हरतात कित्याक थंय वत तापता आयकूंक सोडिना वय मू थंय गाडयेचो आवाज आयकता तुमकां आयकूंक सोडिना वय मू थंय येणे तेन्ना पळोवचें पडटा थंय एखाद्या बंद ना वय मू साबारपणे आयकलां म्हाका गरज ना खंयच्याची बिल्डिंगाची गरज ना म्हाका खंयच्याय तुमकां पळय हें करीचें तें करचें हें दिचें म्हणून म्हाका गरज ना पूण ताजे खातीर हें पळय करता म्हणल्यार तुमकां समजायचें ताका तुमी वळखोवच्या खातीर तुमी बऱ्यांतल्या बऱ्या जाग्यार येचे बऱ्यांतल्या बऱ्या परिसरांत तुमी बसाचे बऱ्यांतल्या बऱ्या तुमी कितें म्हणटात त्या परिस्थितींत त्या परिसरांत तुमकां कांयच उणें जायनासतना ती तान कान एवढं सांगलें न्ही भावान त्या पास्टराची खबर पास्टर कोण तो हरियारा तो जेवंक म्हूण गेल्लो न्ही दोसे खावंक म्हूण गेल्लो वय मू पूण खरें ताका उतार मेळटना दोसे ते हांव तुमकां सांगता इतले म्हज्या 30 वर्सांच्या ह्या वर्सान कितले कडेन 5 कडेन उबारल्यार म्हाका खंयच्याचेर म्हाका म्हजे गमांनी ना म्हजो दोळय ना म्हजी दिश्टी ना म्हजे तेजे म्हाका कांय पडोवन वचूना पूण हांव तूं पडोवन गेला एजय
आयका जाय आनी वळखा जाय. कोणाक? न्ही म्हाका. आमची वळख नासल्यार कांय फरक पडना. ताची वळख आनी ताची वळख जाल्यार आमी पडा ना. ताची वळख नासलेली आमी पडटा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकोवया. ओसेयाच्या बुकांत वचप 2 आनी 2:14 वयर कितें बरयलां? पाताक रडप आनी नवें जिवीत. हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ताचे तावन पयस गेल्ल्या खातीर पाताक रडा. म्हजे तावन पयस गेल्ल्या पाताक रडची गरज ना. आनी तुमी कोण्या तावन पयस गेल्या पाताक रडची. ताचे तावन तुमी पयस गेल्यात तर पाताक रडा. आनी हाज्या पयल्यान सांगलें रड रड पाताक तुजे रड फाटलें जिवीत तुजे रड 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 पाताक तुजे रड फाटलें जिवीत तुजे. वायटा करून सदांच पाड वायटा करून सदांच पाड मुखास धरून सर्गी मुखास धरून सर्गी वाट. देखून पाताक रडोवंक आनी नवें जिवीत नवें जिवीत सोडूंक तुका आनी म्हाका आमकां उरलो. आनी पाताक रडनातलें नवें जिवीत खंडीत तुका म्हाका आमकां मेळना. खंडीत मेळना. आमी आसल्या बरीच आसता. पूण वडोल भावान दाखलो दिलो की थोड्यांक तो भाव मेळटाना भायर मेळटाना तांणी उलोवचें पळयतना ती उर्ब भाव पळयतना उमेद पळयतना तांचो भावार्थ पळयतना बरो तो संतोश जाता. तें नवें जिवीत. नव्या जिवितांत आमी केन्नाय नवींत. आतां नवें म्हळ्यार कितें? नवें म्हळ्यार कितें? पळयतनाच कळटा वय मू. फ्रेश फ्रेश नवें फ्रेश सगळें नवें. पोरण्या तें गेलें सगळें. आयचो दीस नवो वय मू. आयच्या तुज्या तोंडार आयचो परजळ नवो वय मू. तुजी दिश्ट तुजें काम तुजो उरूप तुजी उमेद तुजी उर्बा नवी नवी. देखून कितें म्हणटा ओसेया? इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून पयलें तुवें आनी आमी चिंती जाय देवा सरशी पाटी. इस्रायला देवा सरशी तुज्या सरस्परा देवा सरशी पाटी. सभा जाणांक वो सरस्पर कोण म्हणलेंच कळीत ना कशें फाटी येतली. तांकां तांचे तांचे देवकण घेतल्यात. तांणी सांगचेंच सोमा चिंचेंच सोमा वासलेंच सोमा म्हणल्या बरी. तुज्या सरस्परा देवा सरशी पाटी. हाजे पयलीं हांवें सांगलां तुमकां तो तुमकां आयसाया 55:6-7 तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. तो मेळटा तेन्ना ताका सोदा आनी कोटेपण सांडा आनी वास ती वळ सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदा. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. खोटो मनीस आपली वाट सांडू आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू. खरेंच तुवें तुज्या देवाक तुवें तूं वळखलाय तर सोदलाय तर तो तुका मेळ्ळा तर तुज्यो कोट्यो वाटो तूं सांडटाय तुज्या देवा खातीर. ताज्या एकवटांत रावच्या खातीर ताजो मोग आपणावच्या खातीर ताजी देणी तुवें जोडच्या खातीर सदांच ताणें कितें बसलां तें जिवीत तुवें आपणावच्या खातीर खंडीत जावन. कितें देव दिता तें मनीस दिवंक शकना भाव खंडीत दिवंक शकना. सो खोटो मनीस आपल्यो खोट्यो वाटो सांडू आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू. सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी येवं. सर्वेस्परान दया करचे खातीर ताचे सरशी पाटी येवं. म्हाका चोडे पटी बघता कित्याक आमी जाय म्हणजे आतां तुमी सदांच थोडीं आसा शुक्रार शेनवार दोनी दीस सोडिनासतना येता. थोडे खंय अप्रूप. सकाळी एक भयण म्हाका मेळ्ळी फादर अशें 6 वर्सां पयलें तुमी आमच्या घरा भेट दिल्ली वय दिल्ली न्ही तुमी आमकां कुमोकी केल्ली. म्हाका उडास ना न्ही मागीर कुमोक जायत्यांक केल्या पूण कुमोक केल्ल्या वरी म्हाका तुमी वळखल्यात तातूंत कांय फायदो ना भाव भयण. ह्या फाटल्या 30 वर्सांनी हात कोण कुमोक केल्ले कांय हजारांनी आसात पूण ते हांगानात. पण म्हाका कुमोक केल्लो आसा ताचे सांगात हांव घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा. कोण तो? हेब्रांक बरयल्ल्या पत्र 9:13-5 सांगता न्ही तो म्हजो कुमोकदार म्हणटा देवाचें उतर. ऐका Hebrews chapter 13:5 उपरांत
दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जा. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुम्ही दादोशी जावंक शिका. देवानच म्हणला हांव तुमकां जाणचो ना, हांव तुमकां सांगचो ना, हांव तुमकां सोण घालचो ना, हांव तुमकां सोण घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया कितें म्हणया? सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार. सर्वेस पर म्हजो कुमोगदार. हांव दुसऱ्या फावटी गेल्ल्या वेळार म्हाका ती खबर दिली भयणीन लिजान, आमच्या भाव प्रेमाक हांगा हाडच्या पयल्यान थंय दुबय 2 फावटी एडमीट जावन मागीर ते एर एम्बुलन्स हाडूंक तूं येदोळ 25 लाख खर्च जाला. आनी हांगाच येदोळ आतां हांगा एडमीट जाल्या उपरांत पोरां मेळोंक येता पर्यंत आनी एक 7 लाखाचें बील जालां. तेजें काम पयलींचें गेलां, दुसऱ्या कामाक तो लागलो मात्र. आनी परिस्थिती ताका आयल्या. जांबरो जायती खंत ताज्या मतींत आसा. पण आमी ह्या भयणीक पळयता, एक तिका ताका विश्वास आसा. कितें वाचलें? सर्वेस्पर म्हजो सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भियेवचो ना. ही चिंता तुका आनी म्हाका आमकां आसा. आमी जायते फावटी जॉब आयुश्यांत आयकलां, सकट आसलें देवान दिलें देवान व्हेलें, ताजें नांव सदैव जावं. वय मू आमी म्हणूंक तयार आसा एक ल्हानशी एक पिडा येताना. इतलीं वर्सां भलायकी दिल्या म्हाका, हांवें केन्नाय ताका अर्गां दिवंक ना. आतां इल्ली पिडा आयली म्हाका हांव दुसरो सुरू कर. इतलीं वर्सां ताणें राखलां आनी सांबाळ्ळां. खंयच्या एका ल्हानशा अवघडा सांपडटाना आमी देवाक पुरपडटा. खंय गेल्लो, खंय गेले तुजे आंज देवदूत. तो नांव हार्दिक फुटबॉल प्लेयर. कितें नांव ताजें एलिस कितें आसा. नंबर 1 फुटबॉल प्लेयर सगळ्या वर्ल्डांत ते जाळा. ताका कॅन्सर पिडा आयल्या वेळार एकल्यान सांगलें तुका कितें ही जाय आसली पिडा. सगळ्या नांव हार्दिक खेळगड्या तुका कितें हेजी आसली म्हणल्यार ते जाळ ताणें एल्विसान सांगलें खंय सगळ्या संवसारांत हांव खेळोन म्हाका प्रशस्ती मेळटा. कोणी म्हणून ती प्रशस्ती तुका कित्याक मेळ्ळा जे म्हणून कोणी म्हणूंक ना. आतां ही पिडा आयल्या वेळार तुका कितें हेजी आसली म्हणटात गी. समजो ना. सुखान तशेंच पिड्यान तशेंच. कोणाक विश्वासी रावचे? गोवाक आनी बायलेक न्ही, पयलें देवाक विश्वासी रावा. पयलें देवाक विश्वासी रावा. आनी ताका कितें येतलें? तो जातलो तुजो कुमोगदार. आनी ताचे पयलीं काय हांव तुका सांगचो ना, हांव तुमकां सोण घालचो ना, हांव तुमकां सोण घालचो ना. आज कितेंय जावं म्हजो संबंद देवा कडेन किंचित तुटोंक नस. आज आमी संवसारी संबंदांत घट रावंक पळयता. ह्या संबंदांत आमी घट रावचे कित्याक म्हळ्यार त्या संबंदांत आमी उरतल्या, सदां काळ आसतल्या. देखून आतां पाटी आनी वास. कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. कित्याक आमी पडटा? कित्याक आमी पडटा? कोणा विरोध अपराध? देवा विरोध केल्ल्या अपराधा वरवीं आमी पडटा. देखून म्हणटा पडला हांव पातकाच्या कोंडा, न्हिदला हांव अनितीच्या अंधकारा. पडला हांव पातकाच्या कोंडा, न्हिदला हांव अनितीच्या अंधकारा. खंय पडल्यात आतां उडास करा. सोरोप येवन पडिल्ले जायते उडास येतात. कोणयेन पडुल्लो, मार्गार पडुल्लो, चाराण्येन पडुल्लो आनी खंय कोणाच्या शेणांत पडुल्लो. तुमच्या अपराधा वरवीं तुमी पडल्यात म्हणटा देवाचें उतर. देखून सबाळ काल तावन दोश्टी पिडा आनी तुमकां बरी जायना जाल्यार आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या. सबार वर्सां तुमचें रीण आनी फारीक जायना जाल्यार आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या. सबार वर्सां आनी दुस्मान काय तुका दोसता जाल्यार आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या. आनी खंयचेय जावं दी, खंयची कंत गी, बेजाराय गी, राराय गी, निरासपण गी, सलवणी गी, या खंयची वायट सवय गी, आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या म्हणटा देवाचें उतर. देवा दूत संजय नाका. पाताक रड आनी जिवीत जोड म्हण देवाचें उतर दिता. देवाची पाटी आयल्यार जिवीत आसा भाव म्हयने. हो एकल्याक आसा.
देखून वडील भावान केलें हांगा मात्र हो पातक्यांकी देव हांगा राखून आसा म्हणून उरले सेवाक पुराय जावं पुरो जायते सेवाक आसा तुमकां खाली संवसारांत जिवीत जोडच्या खातीर वाट दाखोवन आसा त्या भावाचें आयकोन कित्याक विकपी कित्याक मोराचे त्या सांताच्या पांया ताळ वचून वचून ते दोगांयनी हाड पडतना हांगा कित्याक भुरग्यांनी जीवघात करीचे कित्याक समजना भाव भयणीनो कित्याक सांग पावला बरी तुका आनी म्हाका आमकां भावार्थ जोडूंक जायना जियेल्यार सोम्या आसो मेल्यार जियेता मरता तर हा कोणी सुरसुराचें म्हणना कोणी कोडी काडची गरज ना कोणी दुरसोवची गरज ना देखून आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्प्रशी परतून येवन म्हणा कितें जाय तेंच घेया देवा सशीं कितें तुमकां हाडटा देवा सशीं कितें तुमकां आनी लागीं करता तेंच घेया कोणाचें आयकोन आज भाव भयणीनो बरें दाखले दिले भावान हाचें आयकोन ताचें आयकोन हांचें आयकोन तांचें आयकोन आज आमी देवाचो संबंद वगडायला कोणाचें आयकनासतना आमी केवल देवाचें उतारत आयकल्यार देवा सगळ्यांत आमचो संबंद जोडून हेरां सगळ्यांक देव कितें खुशी व्हरता तेंच त्याच रितीन आमी कितें गरज आसा तितलेंच उलयल्यार आज आमी एकामेका मेळटना हें पुरो आमी देगेक दवरता आनी केवल संवसाराक मुखार हाडटा हें जालें तें जालें अशें जालें तशें जालें हाची खबर ताची खबर हांची खबर तांची खबर देखून आमचो संबंद देवा कडेन तुटता ताचें उतार आयका आनी फाटीं हें ताचें सशी म्हणटा देवाचें उतार आनी सर्वेस्प्रशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय ताचे कडेन काकळूच मागा काकळो दाखोवची कोणें फोरकी कोणें म्हाका एक हांगा मागण्या येतल्यांचो एक व्हिडिओ धाडला एकलो बिस्प सांगता सर्गाक येवची वाट कुमसार म्हणून सर्गाक वेची वाट कुमसार म्हणून सर्गाक वेची वाट कुमसार म्हणून खंय बरो ना सर्गाक वेची वाट जेजू जो हांव 14 आनी वर्सो जॉन 14:6 जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत न्ही दुबय वचूंक हांवूच वाट सर्गा व्हरूंक म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना न्ही पळय न्ही जेजूक मुखार धरून जेजूक धरून जिवन शिकोवच्या बदलाक मनशान केल्ले कायदे कानून रिती रिवाज सांगता जो आमच्या पयल्या पत्रां वचो एक वेळ 8 आनी 9 कितें सांगता आमचें थंय पाताक कसो ना म्हणटा जाल्यार आमी फटी मारता मात न्ही आमी फटकेरे मात्र न्ही आमचें थंय सत ना म्हूण जालें म्हणटा देवाचें आयका आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणून पाताक ना म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें बदलाक पूण आमची पातकां आमी वळखो जाली कोणा मुखार सदजेरी मुखार हांव कुमसारा बसना भियेनाका पूण आमची पातकां आमी वळखो जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत फादर जेरी नितीवंत देव देव गे हांव चिंतलें विश्वास नितीवंत फादर जेरी विश्वास नितीवंत देव आमची पातकां बुकसून आमकां कोटेपणांतली नितळ करतलो देवा मुखार आमची पातकां वळखून जाल्यार आमचे अपराध देखून आतां आमी वसले आतां फाटीं येवन वास कितें वाचलें तुवें तुमचे अपराध आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर म्हण कोणा कडेन आमी सांगूंक जाय सरस्परा लागीं कोणातून आमी पयस केल्या ताचे कडेन स्विकार कर बैला बदला आमच्या वंटाच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता 10 जाणांक येंत काणीक भेटयली जालें म्हणजे काल म्हणटा तूं तिरवो दिलो जालें म्हणून ना देवाक जाय आमच्या वंटांची स्तुती आमी वळख काडलें जायचें ताका आमी ताका स्विकार केल्लें जायचें आमी ताका सत मानलें जायचें आमी ताका महिमान दिल्लें जायचें आमी ताची सेवा केल्ली जायची आमी ताका परगट केल्लें जायचें देखून तुजो हांव मोग करता म्हणल्यार तातूंत जायत्यान केलें तुजो हांव मोग करता तुजी स्तुती करता तुका हांव जे म्हणटा तुका मान दिता महिमान दिता नामान करता प्रणाम करता सेवा करता कालतो रावता तुका हांव स्वागत करता तुका परगट करता तुजो पाटलाव करता तुका स्विकार करता
संपूर्ण तरान समर्पीत जायची. उडली उल्लेख केलो न्ही भावान. आमकां थोडे उरपा आसना म्हळ्यार देवाक वळखान येतले बरी आमी येवन बसता हांगा. म्हळ्यार आमी हाका आयकोंक आयले आज. आतां हांव उलयता आनी थोडे म्हाका आयकतात. थंयसर आमी चुकता भाव भयणीन. कोणाक आयकायचे? ताका. आमी ताका आयकता तो कितें सांगता म्हणून आमी न्ही आयकायचे. आनी थोडे वेळ आमी खंयची स्तुती गी, आमी खंयची सेवा गी, या आमी विचारचे ते कितें आमचो भावार्थ गी, ताका एक कितें अर्थ आसा. ताका बैल नाकात, ताका बलिदान नाका. ताका कितें जाय? तुज्या म्हज्या आमच्या वंठाची उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. ताका स्तुती जाय. आयजाय 43:21 कितें म्हणटा? इजायाच्या बुकांत 40:3-21 कित्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां रसला? जी परजा हांवें म्हजे पासत रसल्या, म्हजे पासत रसली, ती म्हजी स्तुती परगट करूं. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, देवा बापाची रसणाराची देवा बापाची स्तुती, सोडवंदाराची स्तुती करा, देवा बापाची. दुनिया देवाची स्तुती करा, देवा बापाची. आज केदनाय तूं तुज्या इतल्याक आसतना ताची स्तुती करनच राव. काल्यांका सकाळां सांगत आसतना मात्र हालेलुया बापा, हालेलुया जेजू, हालेलुया पवित्रात्मा, हालेलुया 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 म्हणूनच राव. जावं बापाक महिमा, जावं पुताक महिमा, जावं पवित्रात्म्या महिमा. पयनार आसतना तुजी पयन जाल्ल्यान कळना तुका. न्हिदेंत जाग जाल्या वेळार पयलें इमिडिएटली तूं स्तुती कर, परतून तुका कशी न्हीद पडटा म्हणून तुका कळ्ळें जाय. म्हणजे वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. मुखार असिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जायना. पळय न्ही, आज हाचेर ताचेर हांचेर तांचेर बरोसो बावटपातीन विश्वास नाका. हो म्हाका सोडयतलो, तो म्हाका आदार दितलो, तो म्हाका पावतलो. ताच्यान असिरियाच्यान म्हजी सडवण करूंक जायना. घोड्यांचेर आमी आनीक सवार करची ना. म्हळ्यार कितें? घोड्याचेर सवार करचें म्हळ्यार आमच्या अहंकारान, आमच्या गर्वान, आमच्या सनवान म्हणल्यार बरी आमी सवार करनासले. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें खंयचेंय आमकां वायद्याक पडचें ना. घोड्यांचेर आनी आमी सवार करचे ना. आमच्या हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना. आतां हाजो अर्थ कितें? तुमी खंय मुर्ती करून दवरल्या म्हणून न्ही. देवाक दिवचो स्थान, देवाक दिवचो मान, देवाक दिवचो वेळ, देवाक दिवची स्तुती. थोडे फावटी आमी आमचेच कामां मुखार दवरता, आमची योजना मुखार दवरता, आमचे बिझनस मुखार दवरता, आमची तालंत, आमची देणी मुखार दवरता. आमच्या हातांनी केल्ली म्हळ्यार अर्थ तो. ह्या दिसांनी परिशद जाली. आतां परिशद जाल्या उपरांत रिजल्ट आयल्या उपरांत हो आमचेच मार्क्स आमी मुखार दवरता, डिस्टिंक्शन म्हणून. आनी तूं कितलें डिस्टिंक्शन मेळ्ळां तुका आनी म्हाका आमकां. परतें क्रिस्टीन हांगा आयलें, ताजी एग्जाम जाली दुसऱ्या सत बायसान हांगा आयलां 2 दिसांचे रेतेरेक. ताज्या आवयन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें ती आवय इस्कालांत काम करता. ती नासीक आसतना इस्कालांत थंय ऑफिसांत इन्चार्ज आसली. आतां बँगलोर एका इस्कालांत काम करता. पूण तिणें म्हणलें कितें जाणान गे, क्रिस्तिना जेजूक वळखलां पद, ताचे वनी व्हरता संतोश म्हाका दुसरो ना. ते शिकोवन दी, शिकनासतना रावोन दी, मार्क्स येवन दी, येनासतना रावोन दी, कितलें पास जालां कितलें आयल्यात म्हणलें गरजेचें न्ही. तें जेजूक वळखून जेजूस अशें आयलां, तो म्हाका संतोश म्हणली आवय. सोम्याच्या हातान पडा जे भाव. आनी तसले भुरगीं बरें शिकतात, मात्र न्ही शिकपाकच ध्यान दितात न्ही इश्टागतीक. खंयच्या भुरग्यांक तुमी पळय शिकोवंक सोडलां, भोवंक सोडलां, ती शिकपाक ध्यान दितलीं, इश्टागतीक ध्यान दितलीं, मात्र भोवंक ध्यान दितलीं, पूण देवाच्या हातांतलीं ती भायर पडटलीं. देखून एक शिकोवन हांव आयकोन आसलो. तो सेवक म्हणटा पयलें जाणा जाय तुमच्या भुरग्यांचे इश्टा इश्टिण्यो कोण म्हणून. तेन्ना तुमकां कळटलें तांचो फुडार कितें जातलो म्हणून. तुमच्या भुरग्यांचे इश्ट इश्टिण्यो कोण म्हण पयलें जाणा जाया.
आवडून सांगलें 6 वर्सांच्या त्या भुरग्यान जुगात केला. आतांच्या भुरग्यांक पळया न्ही पयलींच्या भुरग्यां बरी तांचे तें घालतेपण आसा गे सदेपण आसा गे बळेपण आसा गे इल्ली लस इल्ली मरी केलें म्हणटा हांव मरी एकालें म्हणटात न्ही पयलींच्या भुरग्यांक उलोवचें म्हळ्यार लस वैग मू कोणा मेळचें म्हळ्यार इल्ली भिरांत वैगी न्ही. आतांचे आमकां नांवां आपयतात. आमच्या हातांनी केल्ल्या वस्तूंक आमी आमचो देव म्हूण सांगची नांव म्हळ्यार आमी कोणाक मुखार दवरून आमी जियेता कितें मुखार दवरून आमी जियेता. ह्या संवसाराक गी संवसारांतल्या आमच्या गिरेस्कायक गी दुडवाक गी पदवेक गी अधिकाराक गी बिजनेसाक गी ऑफिसाक गी ह्या तुज्या कुटुंबाक गी घोवाक गी बायलेक गी भुरग्यांक गी तर देव फाटीं उरता भाव भयणीनो. कोणाक तुवें मुखार दवरलाय देव फाटीं उरता. पण हांगा म्हणटा थंय सरस्वती सरची पाटी आयल्या उपरांत आमच्या हातान केल्या वस्तूंक आमी देव म्हणून लेखची ना. तुजे थंय अनाथांक दया लाभता तुजे थंय लाभता दया तुजे थंय अनाथांक लाभता आदार. देखून जेसू म्हळ्यार हांव तुमकां अनाथ बरी जॉन एवंजेल अवसर 14 आनी वळ 18 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. कोणाक देवाची खरी वळख जाल्यार तांकां निराश पडना तांकां हांव एकसूर पडना. देखून आमी म्हणटा एकसूर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका एकसूर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना. 30 वर्सां जावन म्हाका उपगोन म्हणली ना खंयचीच ना. कोणी आसून दित येवन दित वचोन दित तांकां रावोंक नाका जाल्यार कांय फरक पडना म्हाका. उक्त्यान सांगता हांव उपगोन म्हणली ते ना. कित्याक तितून बरें कोण आसा जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पा जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ. असलो संबंध तुजो आसा गे देवा कडेन असली वळख तुका आसा गे देवाची असलो भावार्थ भरोसपातीन विश्वास तुका लाभला गे म्हळ्यार सवाल. तर संवसाराक संबंध जाल्यार खंयच्याच आमी गण्य करिना बाबा खंयच्याकच गण्य करिना. कितें जावन दी सगळो संवसार आल्लोलो काल्लोलो जावन दी. आतां फाल्यां 29 तारीख मू सगळ्या संवसारांत विज्ञान म्हणटा खंय फाल्यां संवसार आखेर जाता फाल्यां संवसार नाश जाता म्हणून म्हाका कांय फरक पडना. आजूच जाता ह्या घडये नाश जाल्यार फरक म्हाका पडना. फाल्यां जावचें सूर्यग्रहणाक फाल्यां जावचें सूर्यग्रहणा वरवीं कितेंय खंय तावन येवन म्हाका धरणीक आपटाता आनी सगळें आल्लोला काल्लोला जावन एप्रील एंडा भितर सगळें पुराय पोंद आसलें वयर येता की वयर आसलें उदका पोंदा येता म्हणलें पुराय येता खबरो जाल्यात. पण म्हाका हाजे विशयान काही फरक ना पडना. कित्याक आमकां वचूंक आसा खंय सकला न्ही वयर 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 झरीच्या माथ्यार किर्लालें तो वयर वयर झरीच्या माथ्यार किर्ला हें घुमटांचें पद. हांगा कितलोय आवरी येवन दी थंय पावतना किर्लाता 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 कितें कित्याक म्हळ्यार आज मनीस कूड सांबाळटा. आतां हांगा येवन जेजू वळखून जेजू एकवटांत वचून कोणी जाल्यार खंयच्या प्रार्थी अंतरल्यार म्हाका भिरांत ना म्हाका एकालें दुखी ना म्हाका एकालें म्हणटात कंती ना. कित्याक म्हळ्यार ती जेजू वळखून कितें शाश्वीत तें तांणी सांबाळला. कितें तो आत्मा उरलें पुराय गरजेचें न्ही भाव येता आनी वेता. आज तुका पिड्या जाल्यार फाल्यां येता खंडीत येता. गाडी पोरणी जाल्ल्या बरी चड आनी चड सर्विसींग येता वय मू ब्रेक फेली जातात आनी कालें टायरां फ्लॅट जातात आनी पुराय खंय जामी जाता फाटल्यान मुटल्यान पुराय भोंवतणी गिटी पडटात
पेंटी डाल्लं जाता परत वायरांनी तुटतात उंदीर येऊन खातात सर्क्युलेशन तर चुकता करंट तर पास आहे ना सांगचे एकलो भाव येऊन केदाळ सांगता म्हाका ये तर मागण्यात तसंच आहे ते कुडीक संबंध जाल्लें सोडू आनी आत्म्यांत घट्ट जावचे हय म्हाका ये म्हाका तें म्हाका वयता सकला मुसर आसलें पुरे कुडचे हर एका विश्वास कितें ना कितें कितें म्हाका दोसता आसा आसूं दी पण ते मुखार दवर नाका कोणा मुखार दवर सरस्परा मुखार दवर तुज्या हातांच्या खंयच्याच कृत्यांक मुखार दवरिनाका म्हणटा देवाचे उतार हांव तांचे अविश्वासपण पयस करून तांकां बरी करतलो अविश्वासपण येदो म्हणटा तुजें विश्वासपण आसलें तुज्या हातांच्या कृत्याचेर पूण आतां विश्वास तूं दवरताय देवाचेर तर तुजें कितें पयस करता सरस्पर देव अविश्वास तुजें अविश्वासपण कितें तुवें येदोळ पर्यंत दाखयलें तें हांव पयस करतलो तांकां बरी करतलो आनी हांव बरी करतलो आज म्हजो विश्वास कोणाचेर विश्वास तुजो दव सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तुजो नाजा आज तुजो विश्वास देवाचेर तर हाज्या पयलें कितें तुजो अविश्वास आसलो तो देव कितें करतलो पयस करतलो देखून हांवें कितले फावटी सांगलां पयलेंचें सोडा पयलें तूं कसो आसलो म्हणलें गरजेचें आनी आतां तूं कसो आसा म्हणलें गरजेचें आमी पयलें कितें जावन आसलें वय एका काळार देवाचें उतार सांगता तुमच्या पातका वरवीं वाचून काड एफेसकारां पयल्या पत्रां 2 वळी 1 आनी 2 एका काळार तुमच्या पातका वरवीं तुमी तुमच्या प्रधानी पातका वरवीं तुमी मेल्ल्यात एक काळार तुमी मेल्ल्यात तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोन आसा आमी मेल्ल्या पूण आतां कुडींत पिडा आयली म्हणटाना आमी आत्म्यान मरोंक नज कूड मरोंक तयार जाल्या वण्णी आसून कूड मरोंक तयार जाल्या पूण आत्मो जीव जाला वडली भावान दाखले दिले न्ही खंय सरी ताणें माती घालूंक ना म्हणून वय न्ही वय की न्ही आनी आमी माती घालच्या कडेच वेता आमी माती घालच्या कडेन वेता आमी भाव भयणीनो माती पडच्या कडेन धरणी खंय धरणी पोंदा वेता थंयच वेता वय की न्ही पळय कितें धरणी पोंदा वेता थंयसर आमी चड वेळ आमचो करचे चिंतून पळया केल्लें खंय वेता घाल्लें खंय वेता नाल्लें खंय वेता आडिल्लें खंय वेता फ्रिजांत आसलें मागीर खंय वेता दास्तान केल्लें खंय वेता खंय वेता आनी ताका घट्ट धरून रावल्या जें कितें तुजें सांगता उरता बाळटा सदांकाळ तुका सांगात दिता तें आमी धरूंक चुकता तें धरून रावा मोग शांती समाधान संतोष मागीर तुमकां कळटलें देवा सयत संबंध देवाचें तें सारकें आनी स्वरूप तुवें आपणायलां तर तो संबंध तुजो देवा कडेन केन्नाय सगळो दीस रात हर एक घडी म्हणल्यार बरी मुखार आयक सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो न्ही गे तूं देवाक समर्पीत जाल्यार देव तुजो मोग करता आनी देवान म्हजो मोग करचो म्हळ्यार ताजें वर्तें बेसांव आसा सांगा आतां तुमकां कोणूय तुमचो मोग करता म्हणटा तुमकां संतोश जाता तो म्हजो मोग करता वो म्हजो मोग करता म्हजो अंकल म्हजो मोग करता आंटी म्हजो मोग करता न्ही म्हजी मामी म्हजो मोग करता माम म्हजो अरे मोग करता म्हणटा इल्लो संतोश आसा म्हाका आधार मेळटा म्हाका कितें इसारल्यार मेळटा वय मू हांगा देवच तुजो मोग करता जाल्यार कोणाय कडेन इसारची गरज आसा देखून गोंयचे भाव म्हणटात जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता तुझे सवे आसा जेजू तो तुजो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता म्हजे सवे आसा जेजू तो म्हजो मोग करता तांणी कोत्ता म्हणजे जेजू म्हजो मोग करता हांगा देव तो म्हणटा हांव ताजो सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो देवा की काळीज आसा तुका मात्र न्ही ताजे काळीज मोगान बर काळजा ये जेजूच्या क्यांक बुजवणेच्या मोगान सगळें स्लासच्या आमकां सांडूं नाका वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा वर्णिता वर्णिता
जेजूच्या देव. जशें बापाचें काळीज तशें पुताचें काळीज आनी पवित्र आत्म्याचें काळीज, कांयच फरक ना. जसो बाप तसो पूत तसो पवित्र आत्मो. बापी तुजे सैम, पुती तुजे सैम, पवित्र आत्मे तुजे सैम म्हळ्यार समान संपणान. सगळ्या काळजान हांव तुजो मोग करता म्हणटाना बाबा हो संतोश आमी आपणाय जाय. देखून ते कांतार केले, मोग केला म्हजो मोग बापान म्हजो मोग केला, मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग. पयलें तावन मोग केला आजून पळयान मोग. पयलें तावन मोग केला आजून पळयान मोग केला. मोग केला म्हजो मोग केला आजून म्हजो. देखून तुझं आयतीं कोंतार हांवें काडल्यान, तुजो जेजू मोग तुजो वर्णूंक सका, जेजू मोग तुजो वर्णूंक कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना, कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना, जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना, जेजू मोग. असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो. असलो मोग आजून परी कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी. हांव इतलो देवाच्या मोगांत म्हळ्यार अनुभव केला गी म्हज्या कश्टा आकांता वेळार म्हाका मनशाच्या मोगाची गरज म्हण दिसना. त्यान सांगता तुमकां इल्लें बेजार जावंक पुरो. कोणेय म्हजो मोग करिना जाल्यार तुमी हर एकल्यान म्हजो द्वेश केल्यार कांयच फरक पडना. म्हजो मोग करतलो एकलो आसा. मोगा मोगा म्हज्या जेजू. आज भाव भयण तसलो एक तुमकां हें आसा गे म्हणलें, म्हळ्यार ती खात्री तुमकां आसा गे. कोणें सांडल्यार म्हजो जेजू म्हाका सांडिना, तो म्हजो मोग करता. आनी देव ती बासावणी दिता, म्हाका न्ही तुमकां, हर एकल्याक हर एकल्याक. आतां तुमी चिंता बरो हाका हाजो एकल्याचो मात गी. देव तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या आयकतले हर एकल्याक बासावणी, हर एकल्याक. ताजे सजी फाटी आयल्यार, ताका पयलो स्थान मान दिल्यार, ताका वळखल्यार, ताची स्तुती केल्यार, ताजे खातीर जियेल्यार. भाव भयण आनी कितें नाका जाल्यार तुमकां सोडलां. हांवें सांगलें न्ही गी, हांव कोणाच्या मोगा फाटल्यान वचना आनी म्हजो मोग करून घेतल्यान हांव लागीं येवंक दिना. थोड्यांनी आयल्यार म्हळ्यार संवसारी रितीन, संवसारी रितीन सांगचें. कित्याक म्हळ्यार थोड्यांक तुका लागीं केल्यार तांकां इल्लें चड. हें कालच हांव ते भयणीक सांगतना अशें नवीन नवीन आयल्या फादर आतां मागीर नांव सांगलें. नांव सांगता तें नांव म्हाका क्रिस्तांव नांवां बरीं बगूं ना, दुसरेंच नांव. मागीर विचारलें मुस्लिमांचें, ना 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 क्रिस्तांव म्हणालें. मागीर अशें उलयतना म्हज्या भयणी कडेन तूं उलयतना हांवें सांगलें कशें तूं जेजू तें म्हजी भयण तें म्हाका वळख नासल्यार ताजें नांव कितें आसूं दी तें भयण जेजूक वळखल्या उपरांत सक्कड एक सारकी म्हळ्यार जावं पुरो तुका तें कामागार हेल्पर आनी कोण तुका तुज्या हाता काल जावं पुरो तूं मालकीन आनी तें साकर साकर. देवान तुजो आनी म्हजो आमचो मोग केल्यार आमी सक्कड न्ही गे. जोचें पयलें पत्र वचो 3 वळी 1 आनी 2 सांगता न्ही गे. जॉन चॅप्टर 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2. पळया पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला, कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. हें गरजेचें. तुवें आनी हांवें हें सांग. हांव ताजो हांव कोणाचो, तूं कोणाचें, आमी कोणाची, ताची. कितलो मोग ताणें आमचो केला आनी आमकां कितें म्हणून देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. हें भाग आसल्या पुरो तुका. आमी जेजू वळखला, आमी देवाची भुरगीं, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं
देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्या जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची देखून मुखार ऐका हांव ताचो मोग करतलो कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला राग केदाळा क्रोध केदाळा हांव आनी तूं आमी देवातान पयस गेल्ल्या वेळार रोमाकारां बरयल्या पत्रां वस्वर 1:18 ऐका रोमन्स चॅप्टर 1:18 केदाळा देवाचो राग या क्रोध तुजेर या तुज्या कुटुंबाचेर देंवता सारकें ऐका केदाळा पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं तुज्या खोट्यापणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी तुका सत कळीत जायनातल्या बरी परगट जायनातल्या बरी आडवारतेल्या देवबिरांत नातलेल्या देवबिरांत देवाची वळख नातलेल्यांक देवबिरांत ना देवाचो मोग ना देवाची वळख ना देवाचो शियोंक तांकां वाटना तसल्या कितें जाता मनशांच्या सर्व खोटेपणाचे देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून आयलो तुज्या अपराधावरीं तुमी पडलात म्हणून ओडला मेकले तुजेर म्हजेर आमचेर देवाचो क्रोध ना भिये नाकात मोग देवाचो मोग आसतना रोग ना देवाचो मोग तुजे थंय भरला तर तुज्या काळजांत मनांत कुडींत आत्म्यांत चिंतनांत उतरांत भोगणांत तुज्या सगळ्या जिवितांत रोग आयल्यार तो कुडीक मात येता कुडीचो रोग आयल्यार वण्णी हांवें सांगलें न्ही की रोग येतल्याक त्या बाबा आतां प्रेमाक पळयान दीस आनी रात तो देवाचो भुरगो म्हणून दीस आनी रात धाकटे धरले नर्सान धरले मेडिकल स्टाफ धरले कुटुंबाचें धरलें सैरीन धरलीं ताची इश्टा मंत्रां धरलीं ताका वळखली सगळीं ताचे खातीर दीस आनी रात मागोवन आसात मात्र न्ही लाखांनी खर्च जाता एक जीव वांचून ताच्या मार्फत ताच्या कुटुंबाक बायल्या भुरग्यांक कितें बरें जायचें म्हणून आनी देवाचो मोग कोणी आपणाक ना ती एक विकपी येतात आनी तक्षण गेली ह्या गळपास घेतात गेली हांगा एक जीव वाचूंक लाखांनी आमी करता हांव थंय खाली ह्या उंदरांक दिवचें इल्लें केल्यार गेलो न्ही तरी तुज्या जिवाक मोल ना गे खरेंच तूं देवाक वळखलाय तर तुजो जीव देवा खातीर तुजो आत्म देवा खातीर तूं सांबाळताय आनी देवाक वळखानातले पळय आपणाचो जीव होगडायतात जेजून म्हणूंक ना न्ही कोण आपणाचो तूं मोग करता आपणाचो जीव पूण ताचे खातीर देवाच्या राजा खातीर तो जीव वाटयता भाव ताचो मोग करूंक ताचो मोग तुवें आपणायल्या ताचो तूं मोग करताय तर खंयच्या कसो तुवें भिवची गरज ना हांव इस्रायलाचेर दोवा परी पडटलो म्हळ्यार तूं ताजो जाल्यार दोव पडटलो न्ही खरें काल कोणी म्हणलें बायच्या फाटल्या दिसांनी खंय कोरे पडल्यात न्हू कोरे अलिकल्लू कळ्ळें म्हणून तुका हेल स्टॉम्स खंय पुऱ्या पडल्यात देवाक वळखानातल्या जाग्यार पडटात देवा वळखल्या जाग्यार न्ही दोव पडटात दोव एकदम मोव दोव कळटा तुमकां हिमा बरी तो पडल्यार तुका काय बादा कडेन अलिकल्लू कोरे पडल्यार फातर पडल्या बरी तुज्या माथ्यार म्हज्या भुरग्यांचेर हांव दोवा बरी पडटलो साळका भाशेन तो फुलतलो साळाक म्हळ्यार कितें तावारे म्हळ्यार लोटस ताच्या भोंवतणी कितें आसा भितर कितें आसा खेद आनी कुसाडाय गलीस मेळ्ळें वय मो त्या मेळ्यांत तुजें परिसर सगळें मेळ्ळें जाल्यार तुजी समाज सगळी मेळ्ळी जाल्यार तुजें कुटुंब सगळें मेळ्ळें जाल्यार तुजी इश्ट सगळें मेळ्ळें जाल्यार तांचे मदें तुका हांव एका साळका भाशेन तो फुलतलो उरले केदांतूच आसतले ती केवडास करा तुमचे आदले इश्ट न्हू खंय आतां आनी की आतां आमच्या बाबा आंड्रूचे इश्ट खंय आसात विचारले ते आनी बाटले आनी ग्लास कान येवन आसात जावं बरोबर पूण तुका हांव साळका भाशेन तो फुलतलो एकलो साधू संन्यासी तो बरें देवाचें उतर दिता CNI हांगा आमच्या उत्तर भारतांत बरें घालां तेंचे साधूची ते ड्रेस आनी बरी लांब काड आसा थंय नित्यानंद स्वामी कितें नांव तो म्हणटा हांव BJP म्हणटा हांव BJP म्हणटा साळाक आनी येवन न्ही
ते BJP हांव BJP तांची BJP म्हजी BJP म्हणटा तो बायबल कान घेवन ते भारतीय जनता पार्टी दिस इज भारतीय जिजस पार्टी म्हणटा तो धैर्यान ते भारतीय जनता पार्टी आणि म्हजी भारतीय एकलो हे संन्यासी कित्याक तुमकां सांगता म्हळ्यार साळका बरी तुका आनी म्हाका आमकां तो पळयतलो म्हळ्यार असो अर्थ तुजी परिस्थिती तुजो परिसर तुजे भोंवतणी सक्कड आसल्या बरी तासो न्ही तुका कांय फरक पडना बदलताय आतां म्हाका तो साळका बरी फुलयतना म्हजे कुटाम फुलताय म्हजे सैरीन तरी फुलता ते म्हजी इश्ट इश्टीन फुलता ते म्हजे भोवरी आसले कोण ती केदांतच आसतात धाकल्याक पूण तुका तो एका साळका बरी आनी साळाक सकाळीं फुलता न्ही सांजेर भोंवता न्ही कितले दीस उरता सबार दीस उरता सबार दीस उरता तावारे पळयला तुमी फुललें पळयलां ना तावारे केरे वसात खंय कारकोळ एका साळका बरी तो पळयतलो आणि लेबानोनाच्या देवदारू कापरी तो फाळांक येतलो मात्र न्ही एवढी देवाक वळखल्या उपरांत तुजी पाळां रोमतली कसले देवदारुखाची पाळां रोंबल्या बरी तुज्या जिणेची पाळां देवांत रोमतली सतांत रोमतली मोगांत रोमतली नितींत रोमतली शांतींत रोमतली उजवाडांत रोमतली आत्म्यांत रोमतली देवाच्या काकुलतींत रोमतली देवाच्या शक्तींत रोमतली देवाच्या राजांती रोमतली कोलोसांकारां बरयल्या पत्रां 2:6 आणि 7 तुज्या जिणेची पाळां तशी रोमतली कशी देवदारुका बरी 30 वर्सां पयलें ही पाळां रोमोंक सुरू जाल्लीं 30 वर्सां रोमोन आनी गुंड्याकत गेल्यात वयर दिसानात भियेनाकात तुमकां थोड्यांक इल्ली रोमतात एका दिसाक एका हप्त्यान दिल्ली वयर दिसतात आनी एका म्हयन्या उपरांत ती सुकोवन वतात आनी रूख पडोवन वता आतां रोमचें म्हळ्यार कितें ऐका देवदार रुखा बरी तुजी पाळां रोमतली म्हळ्यार असो अर्थ कोलोसांकारां बरयल्या पत्रां 2:6 आणि 7 क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला तर ताचे सवे जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां शिकयलेल्या प्रमाणे तुमचे तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर रोमोन दवरा ताचेर रोमोन दवरा देवदारा रुखा बरी पाळां रोमतले म्हळ्यार अर्थ भावार्थाची पाळां स्वताची पाळां नितीची पाळां मोगाची पाळां कुरपेची पाळां तुम्ही चिंत पळो आपशंत ही कुरपा वाडाना सडाना ही हाची पाळां रोंबाचे मोगाची पाळां कुरपेची पाळां स्वताची पाळां नितीची पाळां संतोषाची पाळां कितें जायची रोंबाची देवदारुखाची पाळां रोंबल्या बरी रोंबाचे कोणातय जो आसा तसो हांव म्हणल्या जिविताच्या रुखा बरी जेजू ते म्हणजे बापा ते सरस्प्रा ते एपडी हे सतकळीच जाल्या उपरांत हांव घट्ट निट्ट फिट्ट फॉर एकल्यान म्हाका मेसेज आय डोंट वॉन्ट रिलीजन आय ऑल्सो डोंट वॉन्ट रिलीजन आय वॉन्ट जीजस म्हाका धर्म नाका म्हाका जात नाका म्हाका संस्था नाका म्हाका समाज नाका म्हाका संवसार नाका म्हाका कितेंय नाका मनशान केल्लें म्हाका कोण जाय आय वॉन्ट जीजस कितले जाणां तुमी हातूं म्हळ्यार ह्या भावार्थांत खात्री आसा तुमकां तुजो धर्म तूं सुद्दां दवरून काडगे सायबा तुका धर्माक मेळ्ळा तो म्हाका नाका तो तुजी जाती म्हाका नाका आज भाव भयणीनो धर्म जात भास कुळी आनी कालें संस्था समाज आनी कालें पयल्या पुर्वजांत देंवोन आयिल्ले म्हणून आमी घट्ट धरून रावले आनी तितून पर्यंत तुजी पाळां ताजें तें रोम आसून दीत जिणेची पाळां कितें वाचलें तें निमाणें आनी लेबानोनाच्या देवदारुका परी तो फाळांक येतलो नवे फांटे ताका फुटतले पाळां मातयेन गेल्या मात्र देखून तुजो रूख सुकला जाल्यार हांगा सुमार ते वांयग्याचे संशय लायिल्ले हांवें बऱ्यो जाल्यो व्हड जाता जाता एक सुकोन आयली सुकोन येता तांकां मागीर कांय चिंतना काले लिंब्याचो रोस काडलो आनी ताका इल्लें विनेगर शिरको घालून उदकान करून परतून करून धंपले काण घाले खंय वाळे आसा म्हणून मागीर आनी खंय दुसरो सुकलो तिसरो सुकलो चवथो सुकलो मागीर पळयता काले भितर वाळे मात्र न्ही पाळां थंय वयल्या वरत मिरसांगी लायिल्ली थंय फाटल्यान सुकोन येताले थोडी कित्याक पाळां वयर वयरत वसूंक सोडिना वाळे रोमोंक पाळांनी सकला वचूंक सोडिना कोण वाळे टर्मायट म्हणटा आमी
असं बाजानं कळीत ना तशें तुज्या भावार्थाची पाळां भितर वचून सोडिनात. वाळय कोण वाळय तुजे इश्ट, कोण वाळय तुजे सवय, कोण वाळय तुजे मोबायल, कोण वाळय तुजे बूक, कोण वाळय तुजी सिरियलां, कोण वाळय तुजी फिल्मां, कोण वाळय तुज्यो भोंवड्यो. आमी चिंता वाळय म्हळ्यार काली म्हज्या हाताक धरला, पांयांक धरला, म्हज्या कुडीक धरला निंगी ही वाळय. आमची भावार्थी जिणी वाडोवंक सोडिना. हे चड आनी चड वेळ तूं तुज्या सोम्या आसा जाल्यार लेबनान देवदारा बरी उरका बरी तुजी पाळां रोमतली आनी कितें जातली. नवे फांटे ताका नवे फांटे, नवे फांटे, नवी उर्बा, नवी जन्माही, नो कितें म्हणटात नवे नवे दिसोन येता तुजे न्ही. तेंत क्लास टिचरी बरी हें केल्लो तो पाठ परत परत केल्लो तो पाठ आनी नवे फांटे येतले. ताका जैतून रुखाची सोबाय आसता. जैतून रुखाची सोबाय, ऑलिव्ह ट्री, केळदाळे 5वीत. कीर्तन 120:8 दुसऱ्या वळीन सांगता तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवतणी जैतुनाच्या फांट्या सारकी म्हणून. आतांची भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी न्ही, सुकल्ल्या रुखाच्या फांट्या सारकी. एकलें ताज्या कुडांत आनी एकलो ताज्या कुडांत, कोणी मेजा भोंवतणी कोणी नात. ऐका तुझ्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी. पोतीन फळादीक दाखवली सारकी. तुझ्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी. जैतून म्हळ्यार कितें ऑलिव्ह. आमच्या भारतांत जैतुनाचे काही रूख पळोवंक मेळना. तुमी हांगा इस्रायलाक गेल्यार युरोपाक गेल्यार सगळ्यान ते जैतुनाचे रूख. आनी हांगा पळय म्हज्या उजव्याक ते ओलाच्या कुशीन आमी थोडे ते सायकस म्हणून लायल्यात थोडी झाडां. ती इल्ली हाज्या जैतुनाच्या रुखा बरी इल्ली 5वी आसतात. पूण जैतुनाचे रूख केदाळे 5वे तितली ताका पानांगी लागी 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 पानांगी केदाळे पळयल्यार 5वी. पाळां रोमतात मात्र न्ही, फांटे पडतात मात्र न्ही. कितें जाता तुमचे कितें जैतुनाच्या ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली. पांटे पुडिल्ल्या उपरांत काली पांटे दिसानात. हांवें थोडे व्हिडियो पळयल्यात. थोडे तांची कृषी पळयल्यार पान हा म्हणली ना पुरे फळत. एकूच एक पान दिसाना पुरे फळांत फळांत फळांत. हांगा तुज्या जिवितांत सगळे पानां पानांत जैतुनाची पानां फांटे दिसचे नात. जैतुनाचे पानां जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबानोनाचो परमळ आसतलो. परमळ परमळ बरो दूप लेबानान सोकय जाणान कितें तुमी. लेबानानांत मेळचो दूप आहा पळय तसलो परमळ खंयच्या दुंपाक ना. देखून ताका हें दिलां लेबानानाचो. हांगा तुमी खंयच्या दुंपाच्या अंगडी वचून इसार तांकां. कशें इसारतात, कितें म्हणटात, लाबान म्हणटात. लाबान म्हळ्यार कितें, खरो दूप लाबान. इसोन तुमी खंयच्या त्या पळय विकतात न्ही पळय दूप कर्पुरांनी पळय विकतात. ते वचून हें इसारल्या कर्पुरा कर्पुरात तांणी म्हणचे लाबान लाबान. पयलीं आमी हांगा हाडटले, हांगा केरळांतून हाडयतले आमी. तो हांगा मेळनातलो आमच्या मंगळुरांत खंय तरी. मेळ्ळ्यार हांगा मस्तू थंय 200 रुपया जाल्यार हांगा 300 रुपया काणी येता. तसलो परमळ एका दिसाचो न्ही, एका दिसाचो न्ही. लेबानानाचो परमळ आसतलो. परमळ तुका आसतलो. केदार तूं परमळीत परजळीत. आहा जेजू परजळीत मागीर न्ही. मुखामळ तुजे कितले परजळे सगळ्यांक ताचे भोव परमळी. मुखामळ ताचे कितले परजळे सगळ्यांक ताचे. बेश्टें घालूं ना ते शब्द हांवें तशें. जेजू केदाळे परजळीत, जेजू केदाळे परमळीत. तो परमळ तुजें तें आसतलो म्हणटा देवाचें. आनी म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गोवाचें पीक म्हजे सावळेन ती वस्ती करतली. कीर्तन 9:1 कितें वाचता आमी वळी 1 आनी 2. कोण ती भागी सरस्वतीच्या सावळेंत कोण जी येता ती भागी म्हणटा देवाचें उतर. ऐका कीर्तन 9:1 वळी 1 आनी 2. जो मनीस परमोन्ना देवाच्या आश्रयांत रावता, देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता. सरस्वतीच्या सावळेंत वस्ती करता हें गरजेचें.
हांव खंय आसल्यार दुबय आसूं दी, गांवांत आसूं दी, अमेरिकांत आसूं दी, ऑस्ट्रेलियांत आसूं दी आनी न्यूझिलंडांत आसूं दी, गरजेचें न्ही. हांव सरस्वतीच्या सावळेंत आसांगी म्हणलें गरजेचें. देखीन एका म्हज्या कंतरान सांगलें, जेजू तूं म्हजो गवळी, जेजू तूं म्हजी सावळी, जेजू तूं म्हजो गवळी, जेजू तूं म्हजी सावळी. अर्गां होगळाप तुका, अर्गां तुका, स्तुती तुका. सरस्वतीच्या सावळेंत वस्ती करतली. जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्तांत न्हू अरण्यांत पयन करतली, ती सरस्वतीच्या सावळेंत वस्ती करतली. सरस्वती तांचेर एक सावळी घालता. पळया न्ही बाबा, ह्या सावळेंत तूं हांव आनी आमी आसावंगी, ताच्या आश्रयाखाल आमी आसावंगी, ताच्या जतनेकाल आमी आसावंगी. पळय गी आमचे काल म्हणटा आमची शुअरिटी, आमची सेक्युरिटी कोण? बँक बॅलन्स गी, काम गी. सवा जाणांक काम सोडटात आनी दुसऱ्या कामाक ट्राय करतात. आसल्या कामांत आसल्यांक तर लाखांनी लोकां काडलां. ही आयटी म्हणल्यार पळय, आयटीच्या लाखांनी तांचें काम होगडायलां आनी इट्ट जालां. इट्ट आयटी इट्ट. आतां थोडे शिकतात. पोरके वाचलें, ಕೊಬ್ಬರಿಗೆ ಎಷ್ಟು ರೂಪಾಯಿ ಆಗಿದೆ ಈಗ? 56 ಕೈ. आता विग्गी हाका युगादीक 60 जातात खंय. 63 इकून आयला दिसता. तरी आज इल्ले इजमॉल चड पडटले. फ्लेवीन सांगलें 63 म्हणून. मागीर एक न्यूज वाचलें हांवें, पोपाळ इतलें उणें जाल्यार रोग येवन पोपळाक बंपर प्रायस. आतां सगळ्यांक केळंबे कातन माडयो दवरल्यात. केदाळ जावंक तेदाळ सगळ्यांची पोपळां बंपर जाताना हांकां अर्ध्याचे अर्धे मोल मेळचें ना, करसिल्लें मेळचें ना. कसली एक चिंता मनशाची. ते वेनिला घाल्लें थोड्या वर्सां आदीं. वेनिला मोल कितें किल्याक हजारांनी मोल सगळ्यांनी वेनिला केलें. मागीर मोल इतलें देंवलें की वेनिला वचून येनिल्ला जालें. आज भाव भयणीन असल्या पुरो वचनाकात. शेअर मार्केट म्हणून थोड्यांनी शहरांत घालें आनी पोरच्या शहरांतले घालें पुरो पाव जाला. पयलें शेअर आसलो, आतां पाव जाला. पाव वचून भोवशा कुट्टें जातालें गे म्हणून. कुट्टें तुमकां येता पयलींची कुट्टें. मागीर कुट्टें वचून कट्टी जातली. आज कितलोसो लोक पटोवन पडला बाबा. सरस्वतीच्या हातांत पडच्या बदला बिझनसांत, शहरांत आनी खंयच्या बाबा हें सांगलें म्हणून तें गेलें आनी कितें कळलें फंड आसले जातले पोंड. देखून हे जवळ पर्यंत 30 वर्सां जावन जाल्यार हांवें खंयच्या सांगचें तुमकां हांवें आमचे कामाक गरजे प्रमाणे देव हाडटलो दितलो म्हणलो तिकत बावट वर्सां खातीर विश्वास दवरून 30 वर्सां जावन आसा. खंयच्याय की हांगा दवरया, फिक्सान दवरया, तांतू घालया, तूं घालया. हे 12 वर्सां पयलीं म्हज्या वडिलाक हांवें सांगलें, थंय सकयल केलां हांवें, तूं इतली पुरो बिल्डिंगां थंय घाल्या, इतलो जागो आनी पुरो काणगें पुरो केलां. मुखार कितें देव दिता म्हणलें हांवें. कळ्ळें, देव दिता म्हणून बसल्यार जायना. पयलें इल्लें दास्तान करून दवरी जे म्हणालो तें तूं दवर म्हळें हांवें ताका. कडक्क जाप दिली हांवें. देव दिता म्हणून बसल्यार जायना म्हणालो. तुका दिना जावं म्हाका दिता. हें पुरें काम जालां तशें कांय पुंजोवन जाल्लें न्ही. काम सुरू करतना गरजे प्रमाणे देवान दिवनूच पुरें कामां जाल्यां. कोणा कडेन येदोळ पर्यंत भीक मागोवन भीक मागचो ना. कित्याक म्हजो देव दुबळो न्ही. सगळी ग्रेस काय कोणाची? बंगार कोणाचें? रुपया कोणाचें? वजनां कोणाचें? तुमच्या पॉकेटांत असले पयशे कोणाचे? अमेरिकाचे डॉलर कोणाचे? गॉड इज ग्रेट म्हणून घाला थंय डॉलरार. आनी तुमी चिंतात पयशे मागल्यार मात कामां जातात म्हणून. हें केदींकच न्ही. कित्याक खंय तावन येता म्हाका आदार? सर्वेस्परा तावन येता म्हाका आदार. सगळीं आमची कामां जावनी कितल्या दुबळ्या धाकट्यांक गरजेवंतांक हात उखलून दिवंक आमकां देवान फावो केला. कांय दास्तान करून दवरूं न्ही. पूण आमी देवाक दिना जाल्यार बाबा आमी गरीब जाता.
देवाचें देवाक दिनासतना देवाचें देवाचो म्हणटा आमी सेवाकांक दितले, आमी गरीब जातले, हांव सेवाक ग्रेस्त जातलो. केदें कसं हें करनाका. एक बहीण हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, मागीर ताका हांवें आपूण सांगलें हांवें ताका, देवा असो वांटो देवाच्या कामाक म्हण दी, तो वांटो कर न्हू, देवाच्या सेवेंत असल्या वांटो कर दिवंक वचनाका म्हळें, बरें जायना म्हळें. मागीर तेणें केदाळ रावयलें देवाचो वांटो देवाक दिवंक, आनी तुका खुशी आसता जाल्यार उरलो, तुज्या खुशे प्रमाणे उदार प्रमाणे सेवाकांक कोणीय दियात, कितलेंय दियात, म्हाका पडून वचूना. आनी तें सांगल्या उपरांत तिणें सारकें समजून घेतल्या उपरांत मागीर तिका तुजें नवें घरय जालें, भुरग्याक बरें हें जालें, विजाय जाली, बरें कामय जालें, मात्र न्ही घोवाक दुसरी गाडीय जाली. आहा, तुमचे मदें थोडीं आसात बेजार जाल्यार म्हाका बेजार जायना. देवाचो वांटो कितें आसा तो देवाच्या कामाक तेजे न्ही, देवाच्या सेवाकांक. देवाच्या सेवकांक देवाचें काम करतलेत ते जावन तेता भिये नाकात. साबार जाणांक कळीत ना. हांगा स्टाफाच्यांक देवाचे उतार दितल्यांक, हांगा कंप्लीट संपूर्ण सेवेंत आसल्यांक हांगा तो आदार देवूच दिता, देवनूच आसा. थोड्यांक तुमकां हाजे विशयान कळीत ना. कळीत केल्ल्या उपरांत तुमी वयगी आमकां कोणी सांगूंक ना. हर एका म्हयन्यांत 3 लाखा वयर केवल सांबाळ हांगा आमी हांगा वावर करतल्यांक आनी सेवेंत आसल्यांक दिवन आसा. मात्र न्ही आनी जायत्यांक कोणा पळय हांगा येवंक जायना, तांकां हर एका म्हयन्याक खाली रेत्री घेवच्या खातीर वेच्या खातीर दिवंत आसात. उरले तुमच्या कुशीन तुमी कितेंय करा, तें तुमकां सोडिल्लें. कित्याक तोबिताच्या बुकांत वचवर 1 वळ सोतावन कितें बरें लायका देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवचें आमचें काम. तोबीत चॅप्टर 1:6. पूण हांव सगळ्या इस्रायेलान पाळूंक जाय त्या देशाक अनुसरून उत्सवाच्या समयार परत परत जेरुसलेमाक वेतलो. परत जेरुसलेमाक वेतलो. कित्याक वेतलो? शेतांतली प्रथम फळां, हिंडांतली प्रथम जनिता, गोरवांचो दशमांश आनी बकऱ्यांची कातरलेली पयली लो जेरुसलेमाक व्हरतलो. इकूंक व्हरनातलो. कित्याक व्हरतलो? हांवें सगळें आरोनाच्या पुतांक याजकाच्या हातांत वेदी वेदीच्या सेवे पासत. आनी वेदीची सेवा कितें हांगा दुंपोवची गी? वेदीची सेवा दुंपोवची गी, हांगा वेदी सोबोवची गी. हांगा वेदीची सेवा कितें? देवाच्या उतरा मुखांतर देवाची करी वळख दिवन देवा तें कितें सकड तुका आनी म्हाका आमकां राखोना सांबळें दाखोवन सुवार्ता. देखून तो मालाकीच्या बुकान सांगला सगळें देवाच्या मंदिराक येयचें आनी मंदिरांत सगळ्यांक सर रितीन बरेंपण जायचें म्हणटा. मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 8 to 11 ऐका. मनशान देवाक फसोवंक जाता कितें तरी पूण तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमी विचारतात आमी तुका कशें फसोवंक सोदता? तुमच्या दशमांशांनी आनी दानांनी तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमचेर शिराप पडला. वाच तूं भिये नाका, बरें येयलां तें. कित्याक तुमी तुमचे सगळे राष्ट्र म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमचे शिरा पडला म्हणूंक नाका ताका. बरें येयलां तें तुवें वाचल्यान कांय उणें जायना, भिये नाका. देखून देवाचो तुमी खरो मोग करता सगळ्या काळजा म्हणून शकता आत्म्यान देवाचें देवाकच दिया, सेवाकांक दिवंक वचनाकात, आनी कोणी इश्टांक दिवंक वचनाकात, ह्या पिडेस्तांक देवा असो वांटो दिवंक वचनाका. तुमचें त्याग, तुमचो मोग, तुमचो सॅक्रिफायस तो दुसऱ्या वांट्यानी, तिसऱ्या वांट्यानी, ह्या चवथ्या वांट्यानी उरलो पुरो वांटो जाल्यार ताका गळसिया. देखून हांवें सांगलें सेवाकाक तुमी मुखार दवरला न्ही देवाक. देखून देवाक कितें दिवचें आसलें सुकोनी म्हाका म्हणी दिनाकात. हांव तुमच्या शिरापान भागीदार जावंक आसा दिनाकात. कितें तुमी दिलां तें देवाच्या कामाक वचचें, सुवार्थेच्या कामाक, आनी तातूंत कितें गरज आसा तातूंत इल्लें समजून घेया. आतां फाटी आनी वास. एके दाखवाली परी ती फुलतली. त्या दाळा तुमी दाखवाली बरी फुलतल्यात. लेबानोनाच्या दाकासोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली. खंयचो वायन प्रसिद्ध? लेबानोनाचो वायन प्रसिद्ध. एफ्राईमाक मूर्ती कडेन आनी कसलो संबंध आसा? देवाक वळखल्या पण खंयच्या रचने कडेन संबंध कित्याक?
देवाक खऱ्यान इजा देवाक, आब्रामाच्या देवाक, इसाकाच्या देवाक, जाकोबाच्या देवाक तूं खरेंच वळखता जाल्यार खंयच्या रसने सगळें तुका असो संबंध नाका. म्हणजे संबंध म्हळ्यार देवा सगळें आसा जाल्लो तो संबंध रसने कडेन नाका, सुन्या माजरा कडेन नाका. काल हांव थंय गेल्लो कॉन्टेस्ट हांगा आस्पत्रेक, थंय आमची पयली हांगा मागण्या येतली एकली मेळ्ळी म्हाका क्रिस्तीन बाय. कित्याक बाय हांगा असो माजार साबलां फादर, आनी गाय दाखयल्या म्हाका माजार साबा नासता आनी पेटो सापताय घरान माजरान दवरलें तुवें. पेटो साबल्यार इंजेक्शन कितली उणी खंय, माजार साबल्यार चड खंय. ती म्हणटा म्हाका आनी इतली इंजेक्शनां आनी आपयलां आनी दाखयलें म्हाका गाय. कोणाचें माजर आमचेंच घरचेंच खंय, बांगडोय न केलो आसतात माजरां दिनासतना, मागीर साबान आसतना रावताय. तुमी आसा माजराक म्हाका दवरल्यार, सुन्या माजराक म्हाका दवरल्यार अशें जाता. मुर्त्यां कडेन कित्याक म्हाका संबंध म्हणटा देवाचे. आतां मुर्त्यो म्हळ्यार मनजा त्यो मुर्त्यो म्हणून न्ही, खंय तांकां दवरचें थंयच दवरा. उस्क्या दवरून तांची जीब लेवी नाका, आमच्या बरी युरोपान करल्या बरी. आसा पळय एक खंयची वस्त तुका मुर्ती जाता, एक झड तुका मुर्ती जाता, एक मनजा तुका मुर्ती जाता, एक सुकणें तुका मुर्ती जाता, एक सुणें तुका मुर्ती जाता. कित्याक चड वेळ आमी तांचें सांगता. इल्लें आमी पळयचें भाव, पळयचें जाय नाका म्हणून न्ही. हाजे पयलीं हांवें तुमकां जायते फावटी आयकलां जाय, कित्याक पृथ्वी हांवें सांगलां पयलो संबंध देवा कडेन, दुसरो संबंध मनशां कडेन, तिसरो संबंध रचने कडेन आसूंक जाय. तेन्ना मात म्हणटात कितें आतां तें बॅलन्स आसता, हार्मनी म्हणटा आमी, हार्मनी. तुजें मन इश्टांत कित्याक म्हळ्यार तुजें मन देवा कडेन, तुजें मन पेल्या कडेन, तुजें मन देवान रचने कडेन. कित्याक रचने संबंध देवा वरवीं चड आसूं नजो, मनशां कडेन संबंध देवा वरवीं चड आसूं नजो. दुसरो उपादेश दुसरोच उपादेश तो पयलो जावंक नजो. पोरेकल्यान म्हाका सांगलां म्हजे ह्या दिसांनी येतात, एका पाद्र्यापान सांगचे पोरा येतात आनी तूं म्हणून आनी ताणें सांगलां देवाक देगेन दवरा, मनशापणा मुखार दवरा म्हणटा आनी स्टेटमेंट दिला. म्हाका इतलो राग आयलो की वो हे दीस बेगीन पडटलो म्हणून. आनी ताणें म्हजे अभिप्राय विचारल्या ह्या शिकोवणे विशयांत तुमचो अभिप्राय कितें. डिलीट करून सोडलें आनी ब्लॉक करून सोडलें ताका. नॉट डिविनिटी, ह्युमॅनिटी. ह्युमॅनिटी कळ्ळें, ह्युमॅनिटी. ह्युमॅनिटी तुजें तें येता नांव जोडूंक न्ही. ह्युमॅनिटी डिविनिटी आसल्यार ह्युमॅनिटी आपशेंत येता. मदर तेरेसाक आयिल्ल्या बरी, बऱ्या मनशाक आयिल्ल्या बरी, जेजूक आयिल्ल्या बरी. जेजूची ह्युमॅनिटी कित्याक, पयलें डिविनिटी. देवा सगळें ताचो संबंध बरो आसलो देखून तोच संबंध पेल्या कडेन मनशा कडेन बरो जाता. तुमी कितलें देवाक लागीं सरतात तितलें हर एकल्याक तुमी पळय एकाच लेखान लेखूंक शकतात. देवाक वळखनातले तांचे पराय आसतात चमचे आसतात, तांचे पराय कितें आसतात गुंपू आसतात, तांचे पराय हें आसतात थंड आसतात. कोणीय खंयच्या थंडांत आसल्यार हांव सांगता तुका देवाची वळख ना, जेजूची वळख ना, सीदा सांगता कांय भिरांत नासतना. सुरू तावन बद्द विरोध हांव. कित्याक म्हळ्यार हें देवसाचें काम. थंड म्हळ्यार कितें पंगड कोणी करचें, एकवटावचें कोणें पवित्र आत्म्यान, दुश्पटावचें कोणें सतरा गे. आजो ग्रूप ताचो ग्रूप. तुमच्या वॉट्सॅपान तुमचे थोडे ग्रूप आसात. तुमी मेळोन उलयतना तुमचे ग्रूप आसात. तुमी शेअरिंग करचे थोडे ग्रूप आसात. तुमी थोड्यांक मेळोन तुमीच डिस्कस करचे ग्रूप आसात. देवाक हे मानवाना. सकाळी ह्या भावाक हांव मेळ्ळो. तो म्हणलो फादर तो आयला आतां, हांवें ताका उलयतना तूं अशें उलोवं. हांवें सांगलें ना तुजें आनी म्हजें कितें आसा मात उलय, कोणाचें म्हाका उलोवंक नाका, कोणाचें म्हाका आयकोंक नाका म्हूण सीदा सांगलें फादर ताका. हांवें सांगलें बरें सांगलें. आज आमी कोणाक मेळ्ळें म्हणटना आमचें उलोवणें हेरां विशयांत कित्याक हांव बरो म्हूण दाखोवंक. तस जाल्यार तितके पयस दवरा. कोण तुका मेळोंक येतात आनी हेरां विशयांत पिर्याद वाडून येतात ताका जाल्यार गेले पयस दवरा. आज तो हेरां विशयांत तुका पाठ सांगतलो, फाल्यां तुज्या विशयांत पाठ तो हेरांक सांगतलो. इल्ली भिरांत उपजाची आमकां. देवाची वळख आसले देवा कडेन पयलो घट्ट संबंध दवरून रावतात. आनी कितें निमाणे वास हांव तांचे मागणें आयकता आनी ताका राखता. हांव एक 5व्या सारुरुका सारको म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलो. कितले उतार बसवणे पळय न्ही, म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलें. आज हांव सुफळ जालां या जाता जाल्यार भाव भयण देवा वरवीं न्ही आनी खंयच्या कोण्या वरवीं, जेजू वरवीं, पवित्र आत्म्या वरवीं, देवाच्या उतरां वरवीं, सता वरवीं, निती वरवीं.
मोगा वरवीं कुरप्या वरवीं उजवाडा वरवीं अत्म्या वरवीं दुसरी वाट ना. काल त्या बहिणी काय सांगलें पवित्र पुस्तकांत सगळो देवूच आसा बाये म्हळें हांवें तिका. हां सगळ्या पवित्र पुस्तकांत देव आसा बाये देव आसा आनी देव कितें जावन आसा सगळें पवित्र पुस्तकांत आसा. देवाची सकत आसा जानवें आसा कुरपा आसा उजवाड आसा मोग आसा काकळूत आसा हां दया आसा कितें देव जावन आसा तें सगळें पवित्र पुस्तकांत आसा. आनी तूं आसा आनी तूं आटापण आसा लिपोवन आसा. देखून तो उपरांत सांगला 10वी वळ समारोप दिला. समारोप इतलें सांगल्या उपरांत ती थोड्यांक समजना जाल्यार देवाचें उतर कितें म्हणटा एका समारोप आसा आतां. जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घे. सगळ्यांक समजना. उडोली भावान सांगलें न्ही गी आनी कालें सांगचें म्हाका गुत्तू ना गी. उडोली भावान विमर्श केलो त्या विशयान उल्लेख केलो. हांगा सांगता सांगता उलयता उलयता तुमच्या मोतीन थंय चिंत ना आनी कालें सांगचें म्हाका हें वाचलां तें वाचलां हां म्हाका हें कळीत आसा तें कळीत आसा. हांगा देवाचें उतर 17 दिसा जो कोण शाणो आसा कोण शाणो आसयली जानवाय आसा तो ही उतरां समजून घे. हां देखून येदो सांगलें सक्कट समजून घेवं. जो कोण जाणार आसा कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकोव. हां देखून भाव भयणीनो केवळ उतार आयकल्या पावना गुंडायन ताजो अर्थ शिकोव. कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात पूण पातके मनशां तांचेर आतलोन पडतात. देवाचे वाटो नीट हे पिढी देवाच्या उतरांचेर तुवें जिवीत बांदून हाडल्यार तुका फाल्यां दुबाव ना. हांवें सांगलें दुबाव कळ्ळें भावार्थ घट कर दुबाव पयस कर वायटा विघ्नांतलें सदांच तो निवा. भावार्थ घट कर दुबाव पयस कर वायटा विघ्नांतलें. कोणी कितें सांगून हे पिढी तुका पळयत पुस्तकां मुखार 7 उगड्या जाल्यार कोणाचे तर्क वाद विवाद कितलोय आसून तांकां करूंक सोडाबा. तुमी तातूंत मेतेर जायनाकात. तुमी तुमच्या भावार्थांत घट्ट रावा. तुका जानवाय मेळ्ळ्या पवित्र पुस्तकाद्वारे. तूं आदलोन पडा न्हय घुसपट गोंदळ जायना तुज्या जिवितांत. पूण उरलें मान कितें वाचलें पूण पातकी पूण पातके मनशां तांचेर आतलोन पडटा. कोण देवाचें उतर स्विकार करिनात ती पातकी म्हळ्यार देवाच्या उतरां विरोध गेल्या वेळार तूं पातकी तुका आतलोन पडटा. आज एक भावार्थ फाल्यां एक भावार्थ. आज इल्ली चिरूकाय फाल्यां आनी इल्ली चिरूकाय. आज इल्ली उर्बा फाल्यां ना उर्बा. आज एक मौन फाल्यां ना मौन. आज या म्हण जाता फाल्यां नाका म्हण जाता. आज आयक्या म्हण जाता फाल्यां सोड सोडया म्हण जाता. आज कितले जाणां चंचल जाल्यां चंचल चंचल जायनाका कांगाल जायनाका आस्तलो पंत पोरया गिन्स हांव. चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आस्तलो पंत पोरया लागींस. कोण सांगता जेजूक वळखलो चंचल जायना कंगाल जायना. देखून ताणें सांगलें जुवांच्या वांजोल्या वसवर 14 वळी 1 तुमी भियोवचे न्ही तुमी कळवळचे न्ही. कितें करी जाय आयका तुमी कळवळची गरज ना. देवाचेर विश्वास देवाचेर विश्वास दवरा. मुजेरी विश्वास दवरा. जेजूचेर विश्वास दवरा म्हणटा. पळय कळवळची गरज ना. देवाचेर तुमकां विश्वास आसा तर जेजूचेर तुमकां पातयेन आसा तर कळवळची गरज ना. विश्वास दवरू देवाचे विश्वास दवरू जेजू विश्वास दवरू आत्म्याचे विश्वास तो. देखून हो विश्वास तुका येचे जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत कितें सांगता जेजू पयलो वर्तोपदेश कितें म्हणलें जायते फावटी आमी आयकला काली वाचून काडया. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 28. शास्त्रा मदलो एकलो जेजू साधू सेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर उपादेशा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. पयलो 1 is 1 1 नासतना 2 स्टार्ट जायना भियेनाकात. कोणी 2 तो स्टार्ट केल्लें आसा स्टार्ट जायचें जाल्यार हय मू. हां देखून तुका धांवूंक आसा 1 2 3 म्हणटात वय मू. 1 म्हणा नासतना 2 3 कोणी धांवता ते कित्याक धांवनात. हां 1 म्हणून स्टार्ट दिवना. देखून हें 1 स्टार्ट जायना जाल्यार 2 कांय उपकारा पडना. 1 ते 1 देखून पयलो कितें
जेजून ताका जाप दिली. दिली पयलो उपादेसो आयक तूं इस्रायल आयक इस्रायला म्हज्या परजे कोणाकी सांगूंक वचनाका देवाची परजा कोण न्ही अनभावट तांकां कांय फरक पडना वचनाका. सर्वेस्पोर आमचो देव कोण जे देवाची परजा म्हणटात कोण जेजूची म्हणटात क्रिस्ताची म्हणटात तांकां ये तांच्या मतीक हाडा उडासा काडा. कितें तें सर्वेस्पोर आमचो देव तो एकलोच धनी सगळ्या तुज्या काळजांत तुका काळीज आसा तर सगळ्या काळजांत सगळ्या तुज्या आत्म्यांत सगळ्या तुज्या मोनांत आनी सगळे तुजे सक्तेन तांकां कुडींत म्हण ना खेपळ्या सगळ्या कुडींत तुजो मोकर म्हणून ना सारकें का सगळ्या तुज्या काळजांत सगळ्या तुज्या आत्म्यांत सगळ्या तुज्या मोनांत आनी सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस कुडी भितर उपजाचे स्वतान आनी आत्म्यान मागणें करूं तुज्या मोनांत केन्नाय तीच जाणा सर्गीचें जाणा तुज्या काळजांत तो मोग दैवीक मोग तुज्या कुडींत तें बळ पवित्र आत्म्याचें बळ. हांवें शिकोवन आयकून आसलो पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें म्हणटाना तुमी एकूच काल प्रिचार जायनात तुमकां बळ मेळटलें मागीर जी जबाबदारी तुमकां दिल्या ती जबाबदारी करून तुमी चुरूक जातले आतां म्हणून. आतां पवित्र आत्म्याचें देण एका आतां गोबायलां आसात बायलेक मेळ्ळें तर ती एकदम पवित्र आत्म्याच्या बळान कितें जातली तिची जबाबदारी पाळूंक कुटुंबांत चुरूक जातली. त्या घोवाचेर आयलो म्हणटाना तो चुरूक जातलो ताच्यो जबाबदारी पाळूंक ताचें कर्तव्य पाळूंक. नाजाल्यार कितें करता दुसऱ्याचें ना कितें म्हणटा सोमार येताना म्हणटात न्ही कितें म्हणटा आळसाय पवित्र आत्मा आयल्यार पोरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मो करपा दिता पोरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मो. देखीन पवित्र आत्म्याचें देण लाभला म्हळ्यार काल म्हजो रांदतलो आज हांगा प्रिचार जाला म्हणून अर्थ न्ही. रांदतलो आनी की वर्त्या उर्बेन उमेदीन मोगान आनी की चड आनी चड देवाच्या आदारान कुरपेन आशिर्वादान आनी की बरें करता बरें करूंक शकता. आनी एकलो सेवा दितलो ताका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळना म्हणटाना उर्बेन सेवा मोगाची सेवा करूंक शकता. गायतलो पवित्र आत्म्याचें देणें मेळना जाल्यार आनी की चड आनी चड वळणगी बैलांची आनी पाडक्यांची बलिदानां तुका नाकात आमच्या वांटाची तिस्तू ती करूंक आनी की उर्बा उमेद आमकां लागता. हांगा वस्ते रितीन तुमकां कळना विविध देणी कोण दिता कोणाक दिता कित्याक दिता समेस्तांच्या आदाया पासून देखो हर एका सेवेंत पवित्र आत्म्याचें काम आसा भाव हर एका सेवेंत. खाली उता दितल्यांक सो न्ही वाचतल्यांक की वेगळी काट दिते पवित्र आत्म्या चकड्यान तुमकां येना ते तक्षण हांगा एपटी सांगात जाल्यार 5 सेकंडा भितर ही भुरगीं इतलें पवित्र आत्म्याचें कोणा देण्यान हांगा येवन बसया तुमी पळय ताका सगळो बायबल उत्पत्ती ग्रंथ म्हणटा तो हांगा उगडापणान सोदता जायना तें देखून आज सगळ्या तुज्या मनान काळजान सक्तेन आत्म्यान म्हणटाना कुडी न्ही कुडी भितर ती उर्बा उपजाची भावार्थ उपजाची धनवाय उपजाची मात्र न्ही ती चुरकाय कितें म्हणटात तुजें मन भरलां त्या स्वताच्या जानवाय नितीच्या जानवाय तुजें काळीज भरलां त्या वर्त्या दैवीक मोगान तुजी कूड भरल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी तुजो आत्मो पवित्रपणांत भगेनपणांत आसा न्ही लालेता त्या आत्म्याक ताजे सवय आसूंक रावूंक हें जायची चिंताप तुज्यान म्हणजे चिंताप न्ही खाली म्हणटात हें जिवीत दादा म्हणत हांव म्हज्या बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान केन्नाय म्हाका बगूंक नजो बाप ना पूत ना पवित्र आत्मो ना म्हणून हांव एकलो म्हणून केन्नाय बगूंक नजो त्या दाळा मात्र तुवें म्हणयत तुजें थंय ताजें हजारपण दुसरो तो आनी दुसरो हो तुजो करताय तसो तुज्या पेल्यासो तुवें मोग तितलोसो तुजो तुका देवावनी चड तुजो मोग आसा तुका सांगा आमकां देवावनी चड मोग आमचोच आसा गे आमकां आमी देव करून घेतला गे करता थोडे तांचे वडोल तुमच्या हातांच्या कृत्यांक म्हणून आयकले न्ही आनी तसल्यांक तांकांच तांणी देव करून घेतला जाल्यार तांकां देवाचो मोग ना पेल्याचो मोग ना हेरांनी तांचो मोग करीचे नमस्कार करीचे नमस्कार ना म्हणजे मुस्कार ना म्हाका मुस्कार ना म्हाका मुकामाळ पूण तुमी करचे म्हाका नमस्कार कित्याक तांकांच तांणी देव केला
हांगा देवाच्या इतल्यान सांगता कितलो तूं तुजो मोग करताय, कितली तुका तुजी जबाबदारी आसा, कितलो तुका तुजो हुस्को आसा, कितलो तुका न्ही हाजे पयलीं सांगला न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 7:12 जें कितें हेरांनी तुका करी जाय म्हूण तूं खुशी व्हरता तें सुद्दां तुवें हेरांक करी जाय म्हणटा देवाचें उतर. मॅथ्यू चॅप्टर 7:12 देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. हय तितलेंच. पयलीं तूं स्मायल दी, दुसरें ताणें पयलें स्मायल दिवची मागीर हांव दिता म्हळ्यार एक मेट तूं चल आनी तो तुका 2 मेटां चलोव करता जाल्यार तें सांगता आसा न्ही गे जी न्ही बदलापणाचो परिणाम म्हळ्यार आयकला न्ही तेमी. कोणी तुका 1 मैल चलोव करता जाल्यार सांगता 2 मैलां, एक कोणी कोट व्हरता जाल्यार तुजो शेलोय ताका. म्हळ्यार भाव भयण हाजे विशयी गोंड तूं शिकोवन तुमकां मेळटा वस्ते रितीन तेका सगळ्यांक एकाच रितीन हाजो येयल्लो चड ताजो येयल्लो उणो न्ही सकळ कसो पळय देव देवाचें उतर सांगता न्ही कोठ्यांचेर पावस पडसो करता, बऱ्यांचेर सूर्य उदयसो करता. तूं जें बरेंपण तूं दाखय तितलें. तो आनी एकलो बरो आसून बेरो आसून ते ताका ते लेक तो दिवन दी. देखून आमचें बरेंपण आमी दाखोवचे खातीर तितलेंच. एकल्याक चड एकल्या उणें एकाच लेखान. देखून जो आसा तो सहो म्हणल्यार सरस्वरा देवाक सगळ्या काळजा म्हणून सकते आत्म्यान आमी मोग करता. वय तर आसता कितें ताका स्थान मान महिमा दिवंक आसा ती पयलीं आमी ताका दिल्ल्या वरवीं ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमकां लाभता. ती कृपा आमी जोडल्या तर हेरांच्या गरजान पावूंक आमकां वाटूक ती जाता. देखून असलें जिवीत देवाचे उतर स्विकार केलें आमी सर्वांक देव दिवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. आमचे उपसेचा बापा मोन आमचे अर्पिता तुका धन आमचे भेटता तुका कांगे ये बापा धन आमचे उपसेचा बापा मोन आमचे अर्पिता तुका आमचे भेटे तुका कांगे ये बापा. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असलें जावं तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नित्य प्रचेबाच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गीच्या मोगळ्या बापा या वंड्या वायना सवे आज आमकां समे तुका भेटयता सगळ्या काळजा म्हणा सकते आत्म्यान तुजो मोग करूंक आनी कितें तुका मानता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांत तुका सजमुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जेत व्हरून पुना जिवन पंदान उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवी दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय.
बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षण मेळच्या तुमचे पासून समेस मनशां पासून तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सुगट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो बापा जेच्या मरणा संताच्या पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता जिविता सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमी सुमेस तांकां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समी सोडवून दामळ खाल्ल्या बावडतन सोय आमचे बावट गट कर कर तसे कोटात आमी जे शंकर तस दैविक प्रीती मोगान सदांच समी वाडा शंकर पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस तांकां तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरे देवाची मे सांगा ती बगेन धर्मदूतान सर्व कळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवे दार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंद्रीच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बोगस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं तुमकां सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नांतार मरणांतलें स ताच्या कोड्यापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकां संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारकाचे पिडे शिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून रांचे क्रिस्त जयने बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पद्मेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म जांभळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी सांग वता ती आमच्या जरतेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या सोसण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी भूलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी भूलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी भूलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी भूलो मारा दोळ्यांनी देखूंक ना
कानाने ऐकवना काळजां तेरी गवना ते सत्किते शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा सृष्टीच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्तांच्या आधारा जणाय किती सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय किती शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा प्रार्थूया बहुमोगळा बापा तुझ्या पता जेजू ते परिपूर्ण तुझी ओळख तुवें आमकां दिवन खऱ्या निजा देवाक वळखुंचे भाग तुवें आमकां जोड दिलाय तुका सगळ्या काळजां म्हणून आसतना आत्म्यान तुका आनी तुजे एकवटलेल्या तुज्या पता जेजू क्रिस्ताक आनी तुवें धाडलेल्या त्या पवित्र आत्म्याक आमी सत मानूंक आनी सदांच त्या एकवटान जिवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर त्या जेवणा उदारपण दाखयल्ल्या दानीचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वसोन यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार